येवकार आमच्या वांगडा आयज आसा आरजीपीचो प्रेसिडेंट आनी नॉर्थ गोवाचो कॅन्डिडेट मनोज परब, तसोच आमचो एसटी विंग प्रेसिडेंट प्रेमानंद गावडे, मागीर आमचो साउथ गोवा कॅन्डिडेट रॉबर्ट पेरेरा आनी कायतान जो आमचो एसटी मेंबर आसा. आयज जी प्रेस कॉन्फरन्स आमी आपयला ती व्हेरी इम्पॉर्टंट इशूचेर आनी हो इशू जो फाटली 2 वर्सां गाजता गोंयान त्या इशूचेर आसा. काल आमी प्रेस कॉन्फरन्स पयली मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर शेड्यूल्ड ट्रायब्स हेंच्यांनी थोडे अनाउन्समेंट्स केला. तेजेर आमचो स्टँड कितें आसा, आरजीपी आनी आमचो एसटी विंग कशें हेजेर काम करताले इतले दीस ते तुमकां फुडें मागीर सगळें सांगतलेच. आनी कशें जे एश्युरन्सीस दिलेले ट्रायबल मिनिस्टर आनी आमचो सीएम आसा प्रमोद सावंत तेणी कशी 14 एश्युरन्सां दिलेली आसा आनी कशें जे आमचे ट्रायबल लिडर्स आसा MLAs आसा ओके आसा हेचेर हेजो पर्दा फास्ट करपाक आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स आपयला. हांव सगळ्यांत पयलीं मागता आमचो प्रेमानंद गावडे जो ह्या मुवमेंटान पयलींच्यान आसा, खुबश्यो ऑर्गनायजेशनान तो पार्टिसिपेट करता आनी हे शेड्यूल्ड ट्रायबा खातीर गांवांनी कशें प्रतिसाद आसा आनी हे रिजर्वेशना खातीर लोक कशें तळमळटा. सो हांव मागता प्रेमानंद गावडे तेणी हेजेर मातशें थोडें ब्रीफ करचें. सो नमस्कार सगळ्यांक आनी येवकार. हांव एसटी विंगाचो आरजीपी पार्टीचो प्रेसिडेंट जावन आसा. तसोच मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर असेंब्ली इन 2027 हेजोय हांव मेंबर आसा आनी खास करून हांव ट्रायबल आसा. मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर्म करपाचें कारण एकूच आसा, खंय तरी एसटी स्टेटस हो आमकां 2003 मेळ्ळलो, पूण कांय ज्यो गजाली आसात त्यो आमकां मेळ्ळल्यो ना आनी मेळ्ळ्यो जाल्यार सुद्दां खंय तरी तुटपुंज्यो मेळ्ळल्यो आसात. आनी जो ट्रायबल फंड म्हणटा तसो म्हणजे जवळ जवळ वर्साक 2,600 कोटी हो ट्रायबल फंड मेळटा तो खंय तरी वेवस्थीत रितीन इम्प्लिमेंट जायना. आनी जे प्रमाणे पळयलें जाल्यार गोंयभरान जे ट्रायबल भाव आसात जावं भयणी आसात जावं तांकां तांचे अधिकार आसात त्यांच्या अधिकारा पासून खंय तरी वंचित जावपाच्यो गजाली आज गोंयान सर्रास जाल्ले आसात. म्हटले जाल्यारूच त्यांचे लँड रायट्स, एम्प्लॉयमेंट, बिझनेस जावं ट्रायबल सबप्लॅन हेजेर कांयच गव्हर्मेंटान आज पर्यंत वेवस्थीत कांयच केल्लें ना. म्हणूनच जे अधिकाराचे कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे जे अधिकार मेळपाक जाय म्हणजे 10% कोटा जो आसा असेंब्लीचो 4 आमदाराचो हो मेळपाक जाय म्हणून जे पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर्म केल्लें आसा. आनी हे मिशना मार्फत आज गोंयभरान जे अवेरनेस चालू आसा फाटले 2 वर्सान गांवांनी मिटिंगे लावन खंय तरी अवेरनेस केल्ले आसा आनी चालू आसा ह्यो घडामोडी. कारण आज तर हे जायना जाल्यार हो ट्रायबल लोक आसा गोंयभरचो हो खंय तरी फुडें शणटलो आनी आपल्या अधिकारा पासून खंय तरी वंचीत जातलो. तेकाच लागून हांव ट्रायबला कडेन मी मागता जे आमचे ट्रायबल भाव भयणी गोंयभरान आसा जी आमचे भितर काही दुफळे आसत, पर्सनल मॅटर कितें आसत जाल्यार ते आमी विसरपाक जाय. आनी जो पॉलिटिकल रिजर्वेशनान जो आज उलो मारला, मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशनान जो उलो मारला त्या उल्याक आमी सगळे सक्रीय जावन 5 फेब्रुवारी 2023 जो आमी मोर्चा व्हरपाक लागून आमी 2024 जो आमी असेंब्ली जातली त्या असेंब्लीचेर मोर्चा व्हरपाक जो आमी जो कार्यक्रम केला त्या कार्यक्रमाक आमी सगळे गोंयभरचे जे एसटी लोक आसात त्यांच्यानी हे उल्याक सपोर्ट करचो आनी हो उलो फुडें व्हरचो आनी हेच करपाक
हांव रूबर्ट फेरेरा आनीक आरजीपीचो साउथ गोवा प्रेसिडेंट म्हणून म्हाका रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्ली आहा आनी हांव एसटी कम्युनिटीच्या बॅकग्रावंडांतल्यान येता आनीक रिस्पॉन्सिबिलिटी चड व्हडली दिल्ली आहा बींग एसटी कम्युनिटी बॅकग्रावंडांतल्यान. सो हिंगा आमचो आरजीपी जी पळय पार्टी आहा तो एग्जाम्पल सेट करता की आमी एसटीक कितले म्हत्व दितात तें. लास्ट टायम म्हाका कॉन्टेस्ट करपाक म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली असेंब्ली इलेक्शनाक आनी हांवें कॉन्टेस्ट केल्लें आनी हेजे मुखार आतां 2024 जे लोकसभा थिंगा परत म्हाका म्हजे टिमीन आरजीपीचे पार्टीचे दर एक मेंबरान परतून म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या कॉन्टेस्टंट म्हणून आनी कॉन्टेस्ट करपाचे लोकसभाचे इलेक्शनाक. हेजेर आमकां एक देखावो दिलो एग्जाम्पल सेट केला आरजीपी पार्टी कितलो बॅकअप करता एसटी कम्युनिटी. आता एसटी कम्युनिटी म्हणून कांय जावचें ना. एसटी कम्युनिटीचो बेज आमी समजून घेवप चड गरजेचें चड म्हत्वाचें आहा आनी हे आमी करीत आयल्यात. आमचो प्रेसिडेंट जो आहा प्रेमानंद भाऊ आहा तो सारको कंटिन्युअसली काम करता आनी काल पासून ते आहले ते ग्राउंडार आहले आनी गांवान वचून तेंच्यो अडचणी आयकून घेवप हे आमचो सामको इनिशिएटीव केला. सामकी इंटरनली आमी वचून तेंच्यो अडचणी कितें आहात ते आमी ओळखून घेतात. जेन्ना आमी तेंचे वरेन पावतात तेन्ना आमकां रियलिटी ग्राउंड रियलिटी कळून येता तांकां कसली डिफिकल्टी जावं ते बसीच्यो जावं ते सगल्यो तांकां फार्मिंगाच्यो आनी हे सगल्यो अडचणी तेंचे मोऱ्यान गेल्यार ते कळटा ना. बेश्ट्यो वाऱ्यार हो प्रॉब्लेम ते कांय कळनात. आनी आमी आरजीपी इतले मुद्दे घेतलो आहा तूं की आमी सदांच केरीच्या लोकां बरोबर गेल्ले रावले उबे रावले आहात. जावं ते केरीचे लोक तांकां अडचण आहा तेंचे बरोबर उबे रावले तांकां सांगात दिला. जावं ते उसगांवचो उर मारलो आमी तेंचे बरोबर उसगांवच्या लोकां बरोबर रावले. IIT जालो इश्यू जालो आमी सदांच तेंचे बरोबर रावले उबे रावले. पारिमळार आमकां उर मारलो आमी पारिमळ पावले फिशमिला लागून तेंचेर दबाव घालून तांकां चिपून करून तांचे गांव काबार करताले तेन्ना आमी ते पारिमळच्या लोकां बरोबर उबे रावले आनी ते लोकांक एक आश्वासन जाल्लें जितले पळय कडेन आमी उबे रावले तांकां रियलिटी कळोन येयल्या बाबा हे आरजीपी आमचे बरोबर आहात आनी थांबपणी आमी रावतात. तशेंच मुखार गेल्यार आमी भोमच्या गांवांत तेंचेर कांपेरो घातलो सरकारान तेंची घर मोडपाचो. तेय लोकां बरोबर आमी रावले की आमी बेश्टेच एसटी लोकां बरोबर आहात एसटी लोकां बरोबर आहात हे म्हणल्यार जावना. खरें ग्राउंड रियलिटीन तेंचे बरोबर रावपाक जाय आनी हे आमी करून दाखयतात आनी आमची होल टोटली टीम आहा ती तेंचे बरोबर रावता. सो जे पळय मिशन एसटी रिजर्वेशन जो तुमी नेट दवरला रिजर्वेशनाचो आनी जो पळय 5 तारखेर तुमी असेंब्लीच्या भायर वचून तो मोर्चा घेवपाक आसा. ते मोर्चाक आमचो फुल्ली टोटली 100% तुमकां आरजीपीचो टॅक आसतलो. हे प्रेस माध्यमांतल्यान आमी तुमकां आमचें आश्वासन दितात आनी 100% टोटली होल हार्टेडली आमी एसटी बरोबर आरजीपी पार्टी सदांच आसतली हें आमचें हे प्रेस माध्यमांतल्यान तुमकां उतर. हें सांगून हांव तुमकां देव बरें कर म्हणटा. मुखार गोश्टी आहात तो आमचो आरजीपीचो प्रेसिडेंट मनोज परब तुमकां एक्सिक्यूट करून सांगतलो. मनोज उलयच्या पयलीं एक जे लास्ट असेंब्लीन गणेश गांवकारान एक प्रायवेट मेंबर रेजोल्यूशन प्रपोज केल्लें आनी तें हावजान पास केल्लें रिजर्वेशना खातीर आनी मागीर सीएमान आनी एक एश्योरन्स दिल्लें म्हणजे ताका सजेस्ट केल्लें जो ऑनरेबल स्पीकर आहा रमेश तवडकर तेणी सजेस्ट केल्लें की एक ऑल पार्टी डेलिगेशन्स वचून रोखडेंच वयतले म्हणून म्हणजे जुलयान 22 तारीख ते सेशन जाल्लें रोखडेंच वयतले म्हणून एक एश्योरन्स दिल्लें. ते एश्योरन्स कितें आसलें हावजाक ते मातसो आमी व्हिडिओ मार्फत पळोवया. माननीय मुख्यमंत्री एक काम करते हैं कि एक तुम्हें डेलीगेशन जे आसा ताबडतोब आफ्टर अधिवेशन जाले उपरांत
सर तुम्ही जशें सांगला तशें आमी जे सगळे आमचे बाकीचे सगळे मेंबर्स आसा हांकां घेवन म्हणजे हांव आसतलो बाकीचो मंत्री बाकीचे येवन जातो बाकीचे कोण येतात तांकांय घेवन एक आमी होम मिनिस्टर आनी लॉ मिनिस्टर हांकां मेळून तेजे रिप्रेझेंटेशनाक दिवपाची तयारी आयच्या घडीक आमी हे रेजोल्युशन ह्या हावजात आमी पास करता. तुम्ही फाटल्यान व्हिडिओ पयला आसतलो की आमचो गोंयचो CM प्रमोद सावंत यांनी एक अश्युरन्स दिले आणि आमचे स्पीकर सरान तांकां सांगलेलें की तुम्ही ऑल पार्टी डेलिगेशन घेवन तुम्ही सेंटराक वचून मेळा म्हणून. आनी ऑनरेबल स्पीकर जो आसा तो ST कम्युनिटीच्यान येता सो तेणे आपल्या मनातले ताका सांगले आनी CMन अश्युरन्स दिले. बट आतां ताका 6 म्हयने जाले तरी पूण ऑल पार्टी डेलिगेशन होम मिनिस्टराक नाजाल्यार लॉ मिनिस्टराक मेळलें ना. हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की हो BJPचो सरकार जो आसा हो डबल इंजीन जे आहा हें ST विरोधी आसा, हे बारीक समाजाच्या विरोधी आसा, हें प्रूव जाल्लें आसा. जेन्ना स्पीकर सांगता आनी CM अश्युअर करता आनी 6 म्हयने ती गजाल जायना जाल्यार हेच्या वयल्यान हें 100% कन्फर्म जाता, सिद्ध जाता. आतां हेचो बॅकग्रावंड सांगपाक गेल्यार ST समाजाक आमचे जे गावडा कुणबी वेळीप जे आसा ताका 2003 आमकां स्टेटस मेळ्ळो. आतां मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आहा हे कितें मागता खुबश्या लोकांक खबरूय नासतली, जे ST समाजान ना तांकां खबरूय नासतली की हे कितें चल्लां काय म्हणून. हे रिजर्वेशन आहा हे पयलीं म्हटल्यार जॉबाक लागून नाजाल्यार आनी कित्याक लागून हे पॉलिटिकल सिटांक लागून आसा. आतां पॉलिटिकल सिट्स म्हटल्यार कितें आहा हेका कॉन्स्टिट्युशनान रायट दिला. कॉन्स्टिट्युशनल कायदो आसा आर्टिकल 330 आनी 332 जे आसा हे कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियाचे 2 जे आर्टिकल आसा तेतून क्लियर कट बरयला की जितले ST समाजाचे पॉप्युलेशन गोंयच्या स्टेटीन आसा कितले पर्संटेज आसा तितले पर्संटेजाची इक्विवलंट तांकां सीट्स मेळपाक जाय. म्हणजे फॉर एग्जांपल गोंयांत जर आमच्या आतां ऑलमोस्ट 10%, 10-12% जे आहा पळय म्हणजे 10% सिटां म्हणजे 4 सिटां गोंयांत असेंब्लीक ही ST समाजाक मेळपाक जाय. जशें हे बाकीच्या राज्यांनी ऑलरेडी केल्लेले आसा तांकां दिल्लेले आसा की ही मागणी अशी न्हू की गोंयूच मागता आपणाकूच मागता नाजाल्यार कितें तरी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल ST समाज डिमांड करता अशें ना. हे कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा जो आर्टिकल 332 बरयल्लो आसा. आतां लास्ट 20 वर्सां जालीं हे सगळें येवन आमकां ST समाजाचो आमच्या गावडा कुणबी वेळीपांक स्टेटस मेळोन आतां 2023 जाली म्हणजे लास्ट 20 वर्सां हे रिजर्वेशन तांकां गोंयच्या स्टेटीन दिल्लेलें ना. हेतून कितले सरकार येयले कितले सरकार गेले, भितर काँग्रेसूय सरकार आसलो, भितर आतां BJPचोय सरकार आसा आनी बाकीचे जे पॉलिटिकल पार्टीज आसा जे एक वेळाचेर BJP वांगडा आसले एक वेळाचेर काँग्रेसी वांगडा आसले जे आतां उलयता ST रिजर्वेशनाचे पूण जेन्ना सरकारान आसले तेन्ना हेचेर कसलोच कोणे आवाज करूंक ना. आतां हे जेन्ना जाता जेन्ना रिजर्वेशन जेन्ना मागता आर्टिकल 332च्या अंडर जेन्ना हे पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो जो ग्रूप आसा मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन ते जेन्ना आपले रिजर्वेशन मागता आनी ते आपली चळवळ चालू करता. चळवळ चालू केल्या उपरांत ते असेंब्लीन BJPचोच आमदार ते पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचे रेजोल्युशन मागता. ते रेजोल्युशन असेंब्लीन पास जाता तेचेर अश्युरन्स मेळटा पूण फुडें कांयच जायना. आनी तेकाच लागून हे मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आसा ते जे मेंबर्स आसा तेंचे ते कंटिन्युअस गांवांत वाड्याचेर ज्या जाग्याचेर ST लोक आसा थंय वचून ते अवेरनेस करता, जागृताय करता ह्या कायद्या बद्दल आनी ह्या रायटा बद्दल. आतां हे जेन्ना जाता तेन्ना गोंयच्यान आमचे जे ST हे आसा डिपार्टमेंट आसा थंयच्यान एक सेंट्रल गव्हर्मेंटाक एक लेटर वयता, लॉ डिपार्टमेंटाक एक लेजिस्लेशन डिपार्टमेंटाक एक लेटर वयता आनी की गोंयांत 4 सिटां जी आहा ती रिजर्व जावपाक जाय ना डिलिमिटेशन जावपाक जाय म्हणून जाल्यार तेंच्या कडल्यान एक रिप्लाय येता. तो रिप्लाय असो आहा की आर्टिकल 82च्या अंडर कितें म्हणटा की 2026 जे सेन्सस जावपाचें आसा तेच्या पयलीं खंयसरूच डिलिमिटेशन करपाचें ना नाजाल्यार खंयसरूच हे रिजर्वेशन करपाचें ना म्हणून ते एक लेटर करता आनी त्या लेटरान जे तुमी फाटल्यान पळोवपाक शकता त्या लेटरान ते
सांगता की तुमची जी मागणी आसा ती पूर्ण जावपाक शकना म्हणून हे कोण रिजन दिता लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंट सेंटराचे आसा ते गोंयांक हे रिजन दिता. आता हे डबल इंजिन ओके एवरी टाइम गोयची बीजेपी सांगता की आमची डबल इंजिन आसा डबल इंजिन हाडपाक जाय कित्याक सेंटराच्यान आमची कामां जातली फंड येतलो आमकां बरें पडटलें जाल्यार हो डबल इंजिन जेन्ना गोंयचें एक इंजिन आहा पळय वयल्या इंजिनाक सांगता की आमकां रिजर्वेशन जाय म्हणून जाल्यार वयले इंजिन सगळे लेटर धाडटा की तुमचें आमी मान्य करपाक शकना म्हणून अंडर आर्टिकल 82 and 172 part 2. आता हे ते सांगता बट अशी एग्जाम्पल्स आसा जे एग्जाम्पल्स इंडियन जाल्ली हा जेतून दुसऱ्या स्टेटींनी डिलिमिटेशन जाला 2026 सेन्सस येवच्या पयलीं या 2001 आणि 2011 सेन्सस ऑलरेडी जालो ऑन दॅट बेसिस ऑलरेडी रिजर्वेशन जाल्ले आसा. सुप्रीम कोर्टाची लँडमार्क जजमेंटाय आसा. आता एक जजमेंट आसा ते डेटेड 10/01/2012 या दिसा वीरेंद्र प्रताप एंड अदर्स वर्सेस युनियन ऑफ इंडिया एंड अदर्स हे जे जजमेंट आसा हेतून जेन्ना उत्तर प्रदेशाची 2 सिटां रिजर्वेशन करपाची आसली तेन्ना इलेक्शन कमिशनान एक नोटिफिकेशन काढले 13/1/2014 या दिसा आणि तेंच्यांनी उत्तर प्रदेशाची 2 सिटां आहा ती रिजर्व केली अंडर आर्टिकल 324 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. आता उत्तर प्रदेश जर करपाक शकता 2026 ना रावच्या आधी उत्तर प्रदेशान जर जावपाक शकता ही 2 सिटां एक्स्ट्रा जाल्यार गोंयान कित्याक जावपाक शकना हो प्रश्न आसा. उत्तर प्रदेश जस्ट बिकॉज उत्तर प्रदेशाचे पॉप्युलेशन व्हडलें थंयसर एमपी चड थंयचे वोटिंग चड आनी तेचो बेनिफीट सरकाराक जावपाचो म्हणून हो कायदो काडटा काय आनी गोंयान फक्त आमची 2 सिटां आसा एमपीची म्हणून ताका फरक पडना म्हणून गोंया वांगडा असो थर्ड क्लास ट्रिटमेंट आमकां करता काय हो बीजेपी सरकार हो प्रश्न पडटा. सिमिलर जम्मू एंड काश्मीराचे जेन्ना हे जाल्ले आर्टिकल 370 येयल्या उपरांत मागीर थंयसर जेन्ना डिलिमिटेशन जाल्ले तेन्नाय स्टेट ऑफ आसाम अरुणाचल प्रदेश मणिपूर आनी नागालँड हांगाय डिलिमिटेशन जाल्ले आनी ते सुद्धा आर्टिकल 82 आसा पळय ते ओवररूल करून ही दोनय जाग्यांचेर डिलिमिटेशन जाल्ले. सो हेतून अशें ना की डिलिमिटेशन जायना म्हणून म्हणजे फक्त 2000 जशें आतां तेंच्यांनी हे आमकां सांगलां पळय 2026 मेरेन ह्या लेटरान जे सांगलां ते 2026 मेरेन रावचें पडटलें आनी त्या फुडें सगळें फ्रीज जालां त्या फुडें कितें आनी डिलिमिटेशन जातलें दॅट इज नॉट ट्रू. ते एक आसा कायदो आसा ना न्हू बट तो ओवररूल जाल्लेली एग्जाम्पल आसा. उत्तर प्रदेशान आसा आसामाक आसा जम्मू काश्मीराक आसा मागीर मणिपुराक आसा ही एग्जाम्पलां ऑलरेडी आसा. आतां जेन्ना डबल इंजिन आसा डबल इंजिन सरकार म्हणटा जाल्यार जशें म्हादयच्या बाबतींत आमी सांगलेले तशें आतांय आमी थोडे आमचे डिमांड्स आसा नाजाल्यार हो सरकार कसो गोंयांक फेवर करपाक शकता नाजाल्यार गोंयांक पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आहा पळय ते कशें दिवपाक शकता पळय हेतून 3 गजाली आसा. पयली म्हणल्यार ते ऑर्डिनन्स काडपाक शकता कॅबिनेट डिसिजन घेवन डायरेक्ट कित्याक सरकारा कडेन मेजॉरिटी आसा बीजेपी सरकारा कडेन एनडीए कडेन मेजॉरिटी आसा सो तांकां बिलां पास करपाक व्हडलें कांय न्हू ऑर्डिनन्स करपाक शकता ते नाजाल्यार प्रेसिडेन्शियल ऑर्डर तेंच्यांनी काडपाची प्रेसिडेन्शियल ऑर्डर काडून ते कायदो करपाचो नाजाल्यार कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट करपाक शकता जे आतां कॉन्स्टिट्युशनान बरयलां म्हणजे 2026 मेरेन जे फ्रीज करपाचें आहा कित्याक सो तेतून जाय जाल्यार गोंया खातीर ते अमेंडमेंट करपाक शकता. अशे 3 गजाली हे बीजेपीचे डबल इंजिन बिंदास करपाक शकता. पूण हे बीजेपीचे डबल इंजिनाक पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आसा पळय ते एसटी समाजाक रिजर्वेशन दिवपाचें ना. कित्याक आयज जर गोंयान आमी पळयलें आतां सीएम जो आसा गोंयचो सीएम प्रमोद सावंत हो ट्रायबल मिनिस्टर आहा. आयज जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार गोंयान जर आयज सगळ्यांत चड जागे खावपाची जर प्रकरणां जर आमी पळयत इन्सिडंट जर पळयत जाल्यार ते मेजरली एसटी समाजा वांगडा जाता. ते भोमा जावं ते पर्यमळ जावं ते गुळेली जावं नाजाल्यार ते केरी जावं नाजाल्यार ते उसगांव जावं हे सगळ्या जाग्यांचेर फक्त एसटी समाजाची जी जमीन आसा जो जागे आहा तेंचे जागे भाटकारा कडल्यान थंयच्यान ते रूट करून ते दुसऱ्या कोणाक विकपाची सगळी षडयंत्रां आतां सद्या गोंयांत चल्लेली आसा आनी ह्या षडयंत्राक बीजेपीचो बॅकअप आहा. कित्याक हो सरकार दिल्लीकारांचो सरकार जाल्लो हो सरकार गोंयकारांचो सरकार उरलेलो ना आनी ह्या सरकाराचो ह्या बीजेपी सरकाराचो दोळो आसा तो एसटी समाजाच्या फक्त जमनीचेर आहा. आनी हो बीजेपी सरकार आनी बीजेपीचे थोडे पंचायती जे आहा पळय
ते एसटी समाजाच्या विरुद्ध काम करताय प्रूव्ह केल्ल्या. जसे चिमला मायग्रंट्सांच्या घरांचेर एक्शन घेना, पूण चिमला की आमची एसटी समाजाची एकटी विडो बाय ती एक घर बांदता जाल्यार तिच्या घराचे डेमोलिशन हाडटा हो सरपंच, जो बीजेपीचो मेंबर आसा, बीजेपीच्या पार्टीचो खंयच्या तरी पोजिशनाचेरूय आसा आनी वयल्यान सरपंच आसा. सो हेच्या वयल्यान हे प्रूव्ह जाता की एसटी समाजाच्या विरुद्ध हो सरकार आसा. फंडिंगाचे जसे भाऊन सांगले आमच्या प्रेमानंद भाऊन की ऑलरेडी एसटी समाजाचो जो फंड आसा तो अंडर युटिलाइज जाता. तांकां जो फंड ज्या ज्या डिपार्टमेंटान आसा तो एलोकेट केल्लो आसता तो युटिलाइज जायना. सेंटराचो फंड येता तो परतो वयता आनी ज्या जाग्याचेर एसटी समाजाचो फंड आसता थोड्या जाग्यांचेर तो डायवर्ट जाता, म्हणजे दुसऱ्या कामाक एसटी समाजाच्या नांवान तो दुसऱ्या जाग्यांचेर यूज जाता. आमी आयज इतलेंच सांगपाक येयला की मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन 2027 जे आसा तेका आमचो पूर्ण पाठिंबो आसा, पूर्ण फूल आमचो सपोर्ट तांकां आसा. आता कालूच त्यांची प्रेस कॉन्फरन्स जाली जितून त्यांच्यान सांगला की सरकाराक टाइम दिला ना जाल्यार सरकाराचेर ते मोर्चा व्हरतले म्हणून. आयज त्यांची परती मिटींग आसतली आनी आमचे आरजीचे कितलेशेच भुरगे एसटी समाजांच्यान येतात मेंबर्स आमचे. सो ते मेंबर्स मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या हितून वांगडे ह्या कमिटीन ते कमिटीनूय आसा, तेंचे वांगडी आसा, तेंचे मिटिंग्सूय अटेंड करतात, तेंचे मिटिंग्सूय ते घेतात. जाल्यार हे आमचे एसटी समाजाचे जे भुरगे आसा त्यांच्या वतीन आनी एसटी कमिटी आसा आनी आरजी पार्टीच्या वतीन आमी इतलेंच सांगपाक सोदता की हे जे मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन आहा तेका आमी सपोर्ट करता आनी तेंचो जो स्टँड आसतलो फाल्यां मोर्चा व्हरपाचो नाजाल्यार आनी कितें जो स्टँड आसतलो त्या स्टँडार जे आतां जो आयज तेंची नाल्यार फाल्यां परती प्रेस कॉन्फरन्स जातली. सो नेक्स्ट प्रेस कॉन्फरन्स कितें जातली त्या प्रमाणे तेंच्या कडेन डिस्कस करून आमच्या कमिटीच्या भितर डिस्कस करून आमचो नेक्स्ट मूव आहा तो आमी तुमकां सांगतले. बट 100% we are with ST political reservation, 100% we are with ST people of Goa. Dev बरें करूं.